अधिक मोगाच्यानो ह्या नव्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुमकां गरजेच्यो सर्व वस्तूय सर्वेस्पर देव तुमकां वदकसून दितलो अशें बसयलां समिया जेजून मातेवाच्या वांजेलान 6व्या वस्वरांत 30 आनी 3 वळीर. Matthew chapter 6 verse 33. God provides everything that you need and that Lord God is going to be present with us in this holy Eucharist. Let us welcome him. Let us sing the Kannada hymn. ಲೋಕ ಅಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆನೆಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. आमच्या सांगाता ससनाच्या ससनाक आसता म्हण बसयल्या जेजू तुका जावं आराधन. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವನೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. केदेवरते भाग आमचे समेच्या हजरपणान आमचो वेळ करचो. आमच्या आत्म्यांत सर्गार देवाच्या सिंहासना मुखार आमी दिमी घालया. थंयसर सरपडोन नमस्कार करया त्रिएका देवाक. मरियम माय सांगता, सांता भक्त सांगता, आंज बडव्यां सांगता, सर्गींच्या सर दळबारा सांगता, ताजें आराधन करन ताजो अनुभव आमी करया. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವ ಬೀಳುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತಿಹೆನು ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವ ಬೀಳುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತಿಹೆನು ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ನಿನ್ನೊಳು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೀಠವ
आराधने आराधने हालेलुया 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 वर्गान तुका होगळाव तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधन तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या आमकां समेस्तांक मोरी माय मोगाची आनी आज ऑक्टोबराच्या 7 तारखेर आमी रोजाय सायबीणचें फेस्त आमी करता रोजार सायबीण वा रोजाय सायबीण ह्या मरियमेचें फेस्त आमी करता मरियमाय आमकां मोगाची आनी ह्यो कोंती आमकां मोगाचें ह्या कोंताच्या तेर्सा द्वारे ह्या कोंताचे मणयो गळोवच्या द्वारे त्या मागण्या द्वारे त्या भक्तीपणा द्वारे मरियमाच्या कथावेण काळजा मारिफा चड आनी चड जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमी लागीं सरता आनी अशें सर्गीच्या देवा बापाक आमी लागीं सरता आनी पवित्र आत्म्यातय सर्गीचो अनुभव आमी जोड नासता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून म्हाका न्हू आज आमी नियाळ करया मातेवाचो वांजेल अध्याय 6 वळ 30 आनी 3 मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताची खुशी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत सांगा देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो समिया जेजू आमकां कितें गरज आसा तें तूं पयलेंच जाणाय देखून तूं आशेताय आमी सगळ्यांचें की पयलें देवाचें राज्य सोदीचंय देवाच्या राज्याचे नागरीक आमी जायचंय सताचे आमी जायचंय उजवाडाचे आमी जायचंय मोगाचे आमी जायचंय बोगसणाचे आमी जायचंय सेवा साकरी करचे तसले जायचंय आनी देवाची खुशी आमी पाळीचंय त्या दाळा सर वस्तू तूं आमकां वदक सोन दिताय आमच्या सर गरजांनी तूं आमकां फावताय आमच्या तत्वार नपैज करताय आमची बिडा गुण करताय आमकां बरें काम फावो करताय आमचें शिकप शिकोवंक तूं आमकां जाणवाय आनी समजणी दिताय उगडासाची सकत दिताय आमकां गिन्यान दिताय तूं आमकां सुफळ करताय आमकां जैतेवन करताय तूं आमकां यशस्वी दिताय आमी तुज्या राज्यान जियेजय अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू हालेलुया हो जान्ना देखून म्हाका देवान कितें आशेवचें आमच्या जिवितांत आमी उपराटून नजो आमी वय अविधेय जावन नजो आमकां जर तर बरी द्वारे देवान आमकां कोंताचो तीर्स दिला सदांय सकाळींचे मागणे ते आमची आमोरी आनी संजेचो तीर्स दैविकचो तीर्स आनी आमचें भक्तीपण आमच्या मिसाचें बलिदान आमकां देवान दिलो तो सक्रामेंत खूब सारासो हे सगळे सक्रामेंताचें जिवीत आमी जियेजय देखून आमकां वाचूंक मेळटा सामुएलीच्या पयल्या बुकांत 15व्या वसनांत 22व्या वळीर फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 15 वर्स 12 तेन्ना सर्वेस्वरान म्हळें सर्वेस्वर विधेयपण मानता तितलें होम आनी यज्ञ मानता गी ना बलिदाना प्रास विधेयपण उत्तम बोकऱ्यांचे सरबे प्रास खालतेपण उत्तम प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत सांगा तेन्ना सर्वेस्परान म्हळें सर्वेस्पर विधेयपण मानता तितलें होम आनी यज्ञ मानता गी ना बलिदाना प्रास विधेयपण उत्तम बोकऱ्यांच्या सरबे प्रास खालतेपण उत्तम हालेलुया तर मोगाच्यान आमी खालते जाल्ल्या वरवीं विधेय जाल्ल्या वरवीं देवान सांगिल्ल्या वरवीं देवाच्या हाजेरपणांत आमी जियेल्ल्या वरवीं मोगाच्यान आमी देवाक मानवता मात न्ही आमचें बलिदान आमच्या आत्म्याचें बलिदान जायचें आनी आमचें जिवीतच एक जिवें बलिदान जायचें थंयसर वाचूंक मेळटा रोमाकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 12 वळ 1 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 म्हज्या उपरांत सांगा तर भावा भयणीनो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतीचो उगडास काडन हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय हें जावं दी तुमचें आत्मीक बलिदान हालेलुया समिया जेजू तुका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन आमकांच आमी म्हाकाच हांवें तुका समर्पण दिवंक म्हाका फावो कर हें जावं दी म्हज्या आत्म्याचें बलिदान अर्गां जेजू होगळाप जेजू
जय जय जेजू मोगाच्यान ह्याच उतरांचो आमी नियाळ करया कित्याक मरियमेन आपणाकच देवाक मानता तसलें पवित्र आनी जिवें बलिदान थावन समर्पण दिलें. मरियमाय देवाक मानवाली त्याच मरियमाय ती आनी तिचे आदर्श काल कोणताचो तेरस्कर आमी मोगाच्यान सर्गींचे सासणीक राज्य आमी जोड घेजय तर मोगाच्यान निरंतरी देवाक आमी अर्घ आनी होकलाप दिवया. मरियमाय सांगाता मेळोन सर्वेस्पराची स्तुती करुया. महिमेवंताची कृत्यां नियाळया. B50 ऑन पेज नंबर 62 आमच्या दैवी गायना बुकान B50 पेज नंबर 62 62. सर्वेस्पराची स्तुती करूया महिमेवंताची कृत्यां नियाळया. सर्वेस्पराची स्तुती करूया महिमेवंताची कृत्यां नियाळया. सियोनाच्या निवास्यानो भोव मारा सियोनाच्या निवास्यानो भोव मारा कित्या देव आमचे मोदें जिवंत आसा कित्या देव आमचे मोदें जिवंत आसा. हल्लेलुया हल्लेलुया सर्वेस्परा स्तुती करा. हल्लेलुया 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 सर्वेस्परा स्तुती करा. हल्लेलुया. कष्टलेल्यांचे कष्ट हळू करता रडलेल्यांचे दुःख पुसून बुजवून दिता. कष्टलेल्यांचे कष्ट हळू करता रडलेल्यांचे दुःख पुसून बुजवून दिता. भरारी वजन आमचे धोवा वयता भरारी वजन आमचे धोवा वयता. सर्गी सोसून तो सामका दिता सर्गी सोसून तो सामका दिता. हल्लेलुया हल्लेलुया सर्वेस्परा स्तुती करा. हल्लेलुया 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 सर्वेस्परा स्तुती करा. हल्लेलुया. सर्गींचो अनुभव जाणा मरियमाया सांगता निरंतर देवाक अर्घ आनी होकलाप दिया. संत भक्तांचो आन पडव्यांचो अनुभव करा. सुकोनाच्या झरीन ते नितळबुदा पियेवंक आमकां तो लाभयता. सुकानातल्या झरीत नितळुदा पियोंक आमकां तो लाभयता. भुकेल्या परजेची भूक थांबयता भुकेल्या परजेची भूक थांबयता. सर्गीच्या जेवणान दादोस करता सर्गीच्या जेवणान दादोस करता. हल्लेलुया हल्लेलुया सर्वेस्परा स्तुती करा. हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. Elohim Adonai El Gibor Jehovah Jireh Yahweh Yireh Jehovah Nissi Jehovah Makadis Jehovah Rohi Jehovah Rapha Jehovah Rofika. Hallelujah Hallelujah Praise the Lord Hallelujah. हो मोगाच्यानो रोमा घरामधलें पत्र अध्याय 12 ओळ 1 आमी येदोळस नियाळ केली. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1. तर भावा भयणीनो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतीचो उगडास काडून हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय. हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान. पळय मोगाच्यान बलिदान म्हळ्यार सॅक्रिफीस आमी म्हणटा त्याग आमी म्हणटा बली म्हणटा.
पोरण्या तेस्तामेंतांत ह्या आज ही मोगाचें न्हू 6 जाणां भली भेटयतात देवाक मानवाची जाल्यार कितें एक त्याग करीजे म्हणून विशयी जावन पोरण्या तेस्तामेंतांत पुरातन काळार मन जातीक व्हरून मन जातीक कातरतले ताचें रगत वरयतले म्हणजे पातक मनशान केलां पूण बली भेटयतली मन जातीचें सुकण्यांचें तांचें रगत वरयतलें आनी ताचे वरवीं देवाक मान वतले म्हूण ते चिंतले पूण न्ही जावन मोगाचें आमचो खरो देव नीज देव मन जातीच्या बलये वरवीं मन जातीचे सॅक्रिफीस भेटयल्या वरवीं मोगाचें देवाक मानवाना देवाक महिमा जायना देव ती स्विकार करिना बगार देव कितें आशेता देव आशेता मोगाचें आमी त्याग सॅक्रिफीस करीजे आमचें जिवीतच एक जिवें बलिदान जायचें आमच्या जिवितांत मोगाचें कितें आमकां चड संतोश आनंद दिवचें मोबायलाचेर वेळ त्या टीव्हीचेर वेळ या आळसाय करची या लेका वरते न्हीद ना जाल्यार आड पडोन न्हिदल्या बरें करचें काम करिना जावचें कोणाची टिका करन कोणाची निंदा करन कोणाच्यो खबरो उलोवन वेळ पाशार करचो या भोंवचें या कुडीच्या विश्व्यांक खुशालाय दिवनूच रावचें कठीण परिश्रमाचें काम करिना जावचें कठीण परिश्रम करून शिकना जावचें कठीण परिश्रम करून आपलें बिझनेस की ह्या आमची टॅलंटां देणी उर्जीत करिना जावची बरो दिसपडतो ग्रास सोडिना जावचें कठीण परिश्रम करून आपलें खासारी जिवीत कुटुंबा जिवीत बरें करून सांबाळिना जावचें या आपलो भेस सांबाळिना जावचो असल्या संगती तावन मोगाचें आमी वय असले संगती आमी त्याग केल्ल्या वेळार सॅक्रिफीस केल्ल्या वेळार मोगाचें आमकां इल्लें दुखता आमकां इल्ले बानपास जातात आमकां इल्लें वय आमकां इल्ले कश्ट येतात वी एक्सपिरियन्स लॉट्स ऑफ पेन समटायम्स इवन लिटल सफरींग सम कायंड ऑफ येस प्रेशर ऑन अस पूण आमी तशें केल्ल्या वरवीं आमकां मोगाचें मुखार बरो फुडार आसा मात न्ही देवाक आमी मानवाता आनी विशेश जावन अविधेयी जावंक आमकां बरें लागता विधेयी जावंक आमकां बरें लागना आज आमी रोजाय सबिणीचें फेस्त करतना रोजार सबिणीचें सदां कोणताचो तेज करीचे म्हूण आमकां आसा पूण रोजार सबिणीचो तेज करचे जाल्यार इल्लो त्याग सॅक्रिफीस करीचे आनी तशेंच दैविकाचो तेज करचे जाल्यार इल्लो त्याग सॅक्रिफीस करीचे आमी जर तर सकाळीं सांजेचें आमोरी तेज करीत जाल्यार पयत पुस्तक वाचीत जाल्यार त्याग सॅक्रिफीस करीचे पूण मोगाचें तशें करूंक आमकां बरें लागना पोरण्या तेस्तामेंतांत सामुएल प्रवादी मुखांतर देवान साऊलाक विंचलो तो एक बोकऱ्यां सोरयतलो आनी गादे बेसायचो काम करचो रयत तो पूण देवान ताका विंचलो तरणाटो तक्षण देवाच्या आशिर्वादा वरवीं इस्रायेला मदें तो परजळ्ळो प्रकाश बरी जालो महिमे बरी जालो सगळ्यांनी ताका राय म्हूण स्विकार केलें पूण साऊल काळजान धांवन देवाचें आराधन करून देवाक विधेय जावंक तो आशेना देखून एक फावटी झुजा गेल्ल्या वेळार जें कितें देवाक मानवना तसलें ताणें केलें आनी ह्या देवांची पुजा केली बोंब्या पुजा मुर्ती पुजाय ताणें केली आनी देवाक मानवना तसल्यो संगती वस्तूय ताणें हाडून दवरून काड गेल्यो पूण जेन्ना सामुएल वचून ताका सांगता कितें तो सांगता सामुएलाच्या पयल्या बुकांत 15व्या वचनांत 22व्या वळीर फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 15 वर्स 22 तेन्ना सर्वेस्परान म्हळें सर्वेस्पर विधेयी पण मानता तितलें होम आनी यज्ञ मानता गी ना बलिदाना प्रास विधेय पण उत्तम बकऱ्यांच्या सर्बे प्रास खालते पण उत्तम ही उतरां देवान सांगच्या की पयलें सामुएल कितें जबाब दिता सामुएल देवाचो प्रवादी देवाचे संदेश देवाचें फर्माण देवाचो आदेश घेवन साऊला लागीं गेला पूण साऊल म्हणटा तुजो देव तुज्या देवाचें आराधन हांवें करचें म्हणजे पुरपुरोन मोगाचें तो तुजो देव म्हणटा ताणें म्हणाचें आसलें सामुएल सांगता आमचो देव जिवो देव खरो देव आनी ताका तुजो देव जालो म्हणजे तो आराधन करतलो बली भेटयतलो सॅक्रिफीस करतलो मागणें करतलो पूण सामुएलीन सांगल्या खातीर आनी पुरपुरोन म्हणल्या बरें देवाक अविधेय तो जाता देखून मोगाचें देवाचें उतर म्हणटा विधेय जावच्या तितलें देवाक मानचें दुसरें ना म्हणजे मन जातीची भली न्ही या कितेंय तुजे लागीं आसात म्हूण तुवें पयशे दान धर्म केल्ल्या वरवीं देवाक मानवचें न्ही या तुवें देवाक खाणीक दिल्ल्या वरवीं देवाक मानवचें न्ही बगार तुजें जिवीतच एक जिवें बलिदान जायचें तुवें भितर थावन सतासो जायचें उजवाडाचो जायचें मोगाचो जायचें देवाक मानवचें तसो जायचें देवाच्या उतरांचो जायचें
गेल्या त्या हप्त्यान मोगाच्यान हांगासर दैवी कोलारित्र मंदिराचे वार्षिक उत्सव चल्लो. रातीचें जागरण आसलें ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर. व्हडा संख्यान लोक हांगासर आयलो. दुसऱ्या दिसा हांगासर गॉस्पल म्युजीक बँड आसलें. कितलेशे तरणाटे हांगासर आयले. रोडोन मोगाच्यान वय अर्गां होगलाप दिवन आराधन करता आसतना थंयसर थोड्या तरणाट्यांनी बरी आपुरबायेची साक्ष दिली. कशें तांच्या ड्रग एडिक्शनांतावन ह्या बेबदेपणांतावन वायट सवयेंतावन देवान तांकां भायर हाडलें गी म्हणून. आनी कशें वय संवसारान जिवन आसल्यांक तांकां दैवीक जिवीत तांकां मेळ्ळें गे म्हणून हें आयकून हेर तरणाटे रडले. माती तांणी जिणी बदलिली तेय बरेकन कुमसार जावन नवें जिवीत जियोंक आनी जिजस यूथ जावन जेजू खातीर एक युवजण जावंक ते मुखार आयले. आनी ताच्या उपरांत विनवणेचें मागणें आसलें शुक्रारच्या दिसा 3 तारखेर सकाळी 9 वरां दनपारां 3 वरां पर्यंत व्हडा संख्यान लोक हांगासर येवन देंबियर पडोन सरपडोन हात वयर करून मागण्यांत प्राचितांत आनी देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवन विनवणी घालच्यांत तांणी वेळ करशिल्लो. आनी सोनवाराच्या दिसा लगभग 2000 लोक हांगासर आसलो. आनी तांच्या पैकी मोगाच्यान थोड्यांनी म्हाका सांगलें तांकां भायर भोंवंक आसले रजेचे दीस भुरग्यांक सांगता. पूण जेन्ना तांणी आयकलें हांगासर दैवी कोलारित्र मंदिरांत देवाच्या उतरांचो परब आसा, देवाच्या उतरांचो संभ्रम आसा, देवाच्या उतरांचो आशिर्वाद आसा, पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आसा, सुटकेचे मागणें आसा म्हणटना सगळें बगले दोन म्हणजे त्याग सॅक्रिफीस कर. हांगासर मोगाच्यान हांगासर तांणी वेळ करशिल्लो. 100 जाणां युवा जाणांनी तरणाट्यांनी ल्हानांनी व्हडांनी हांगासर त्याग सॅक्रिफीस करून कदेलां दवरलीं, कदेलां पुसलीं. 100 जाणांनी हांगासर जावच्या खर्चाक जेवणाक ताका साहित्य खर्चाक वय ताका म्हणून दान दिलें. मोगाच्यान हें जावन आसा जिवें बलिदान असलें देवाक मानवता. देखून जेजू म्हणटा पयलें तुमी सदां सर्गींचें राज्य आनी बापाची खुशी ह्यो सर संगती देव तुमकां वदक सोन दिता. वय मोगाच्यान आमच्या जिवितांत वय आमी एक जिवें बलिदान जायचें. आमची सगळी कूड देवाक समर्पण दिलें जायचें. आमचे हात ह्या पांय, आमचे दोळे ह्या कान, आमचे काळीज, आमची बोगणां, आमच्या मतीची चिंता, आमचे अंतस्करण, आमचे बिझनेस, आमचे वय आमचो बेस खासरी जिवीत ह्या रिलिजियस बेस, ह्या तरणाटपण, ह्या ल्हान भुरग्याचें जिवीत, ह्या उतरप्राय विधवपण, ह्या विधूर जावन विधवपणाचें जिवीत खंयचेंय जावं दी देवाक आमी समर्पण दिल्ल्या वेळार देवाचें राज्य आमच्या काळजांत राज करता आसतना देव मोगाच्यान आमच्या सर गरजांनी पावता. तर पपय सक्रामेंताचेर आमी दीस घालया. आमी जेजू लागीं मागया चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. जेजू चड आनी चड तुजें हाजीरपण जाय म्हाका, तुजीं उतरां जाय म्हाका, तुजो उजवाड जाय म्हाका, तुजी शांती, तुजें समाधान जाय म्हाका. जेजू म्हाका दुसरें कांयच नाका. जेजू तुमचो जाय म्हाका. जेजू कमी मोगाच्यान हात वयर कर उलो मारया. चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका. अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका. चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी काकू जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी काकू जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका होगळाप जेजू होगळाप तुका. अर्गा जेजू अर्गा तुका होगळाप जेजू होगळाप तुका. चड आनी चड पवित्र आत्मा जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका. चड आनी चड पवित्र
सण तुझी कृपा जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका स्तुती जेजू स्तुती तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका स्तुती जेजू स्तुती तुका. मोगाच्यान आज जो कोण जन्म दिवस आचरितात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता. तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे आमी म्हणटा. प्रतिभा थावरो न्यूझीलँड, आशेर सॅम्युएल आनी सँड्रा सॅम्युएल 15th birthday of Asher Samuel, 64th birthday of Juliana D'Souza Balkunje, Reshma Rego Bajpe, birthday of twins Caroline and Kelvin. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरसून आसात. जेकब एंड क्लोटिल्डा अल्मेडा मुल्की, तुमकां आमी शुभाशय अभिनंदन पाठयता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तांच्या जिवितांत वर्ती अजापा आनी विजमिता आनी देवाची विस्नार कृपा तांणी अनुभव केल्या. जेसूच्या बोपयत काळसाच्या मानाक लीना फेर्नांडीस बेंदोरवेल, जेसूच्या बोपयत काळसाच्या मानाक फ्लेवी कार्डोजो अंबरनाथ, दैवीक काकुतीक अर्घ आनी होगलाप दिता. अश्वत सॅम्युएल, सेबॅस्टियन डिसोजा फजीर, जेसूच्या बोपयत काळसाच्या मानाक नॅन्सी रोड्रिगस. जायतीं आशिर्वाद आनी बेसांवां दैवीक कलोरेतीर मंदिराद्वारे मेळिल्ल्या पासो सिल्वन आनी विवेट डिसोजा, तशेंच अनिता पिंटो किन्नीगोळी, मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, सैरीक जायनातली अकरेक बरी एक सैरीक जाल्ल्या पासत, दैवीक कलोरेतीर मंदिरांत आयल्या उपरांत शांती समाधान मेळिल्ल्या पासत, मानसीक पिडा गूण जाल्ल्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, उदकाच्या बांयंत बरें उदक मेळिल्ल्या पासत, आनी घर जागो चिंतले तसलो मेळिल्ल्या पासत, आनी फ्लॅटी नांवार जाल्ल्या पासत, पयशे भायर आसले ते पाटी मेळिल्ल्या पासत, आनी तशेंच लोन बँकांतले मेळिल्ल्या पासत, पयशे पाटी दिवंक देवान फावो केल्ल्या पासत, अर्थीक अडचणींतले व्हड एक बांद पासंतले देवान निवारलेल्या पासत, कोर्ट केसींतले तशेंच पुलीस केसींतले देवान निवारलेल्या पासत, जैलांत आसलो आपलो मोगाचो पूत पाटी आयिल्ल्या पासत, आनी तशेंच परगांवांत आसले भुरगें मोगार पडलेले पूण वायट सालींत आसलें, पूण ताणें वायट साल सोडून नवें जिवीत जियोंक देवान फावो केल्ल्या पासत, दैवीक कलोरेतीर मंदिरांत मिरवणी केल्या द्वारे जायतें बरेंपण कुटुंबांत घोव बायलां मदें माया मोग आयिल्ल्या पासत, सोऱ्यात बेबद्यापणांतावन ड्रग एडिक्शनांत पुताक तशें घोवाक देवान वय सुटका दिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तर म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध त्यासां पासत मागया. निशेत डिसोजा काटीबळ्ळा, जोकिम डिसोजा बॉम्बे, शरत मेनन suffering from kidney problems and currently in coma, Sister Nancy for the good health of Anita Tauro Matunga Mumbai, Fulkeria D'Souza and Kutam Nejar, Sasha Mariel for the baby's good health, for the special intention of Pauline D'Souza Saripalla to get success in business, Melvin Castellino, and peace in the family, Anita D'Souza. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारचे पासत, कॅन्सर पिडा गूण जावचे पासत, PCOD फायब्रॉइड्स आनी गर्भाच्या समस्यांतले देवान निवारचे पासत, रक्तस्रावाच्या समस्या आसात, फॅलोपियन ट्यूब ब्लॉक जाला, भुरगें जावच्याची अडकळ आसा, हांतले देवान निवारचे पासत, भुरग्याचे देणे वेळार मेळचे पासत, तशें ते बरी सैरीक जावचे पासत, घराचें काम वेळार पंता पावचे पासत, सांबाळ वाडचे पासत, प्रमोशन मेळचे पासत, नवें काम मेळचे पासत, परिक्षेंत पास जावचे पासत, वय चिंतल्या कॉलेजींत प्रवेश मेळचे पासत, IELTS OET एग्जामांत पास जावचे पासत, एक वय कामाच्या जाग्यार वय प्रमोशन मेळचे पासत, बिझनेसांत सक्सेस मेळचे पासत मागोवंक उलो दिला. ह्या सर्व पासत काळजांत हांव आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मोगाचें न्हू मरण पावल्या सर आमच्या मालगड्यांच्या आत्म्याच्या साल्वासां पासत आमी मागया. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी थॉमस डिसोजा मडांत्यार, लिओ पिंटो काद्री, आम्ब्रोस कार्डोजा कारवार, मिनेजेस केल्या कुटुंबांत फर्नांडीस केल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता. डेन्झेल मिनेजेस बेलमाण, युवलीन आनी बेनी डिसोजा कुलशेकर, कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बजपे, जेराल्ड गोम्स उडपी, जुवाना आनी लुईस फर्नांडीस बळकुंजे, पुलकतल्या सर आत्म्याचो उडास करता. अनिता डिसोजा पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन ब्रिजीत
रेगो, जेरोम रेगो, ॲग्नेस मिरांडा, जेरोम मिरांडा, युजिन रेगो, पॅट्रिक रेगो, बेनेडिक्टा लासरादो. ससनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांको दी, समाधानेन ती विशय घेवन दी. आमेन. सल्लेल्या समेस बोर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमेन. चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तुजे आशिर्वाद, तुजे बेसांव, तुजी सुडका जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो संतोश जाय म्हाका. अर्गां जेजू, स्तुती जेजू, होगलाप जेजू, आराधन जेजू, नमस्कार जेजू, परनिपात जेजू, मान तुका जेजू, वैभव तुका जेजू, सासनाच्या सासनाक. हांव दुलसीन ब्रेगॅन्झा आलंगार मूडबिद्रीत हांव आयल्या. हांव पयल्यान पयलें म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेतां. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या न्हवऱ्याक कोलोरेक्टल कॅन्सर जाल्लें. आतां 2 वर्सां जावंक जालीं. पयलें किमो जालें ताका 12, ताचे उपरांत ऑपरेशन जालें. इल्लो बरो आसलो. मागीर 8 म्हयन्या भितर ताका सिरियस परतून कॉम्प्लिकेशन्स आयले. तातूंत तो वाचता म्हूण कोणीय चिंतूंक ना. म्हज्या जायत्या फ्रेंड्सांनी हांगा मिसां दिलीं, मिसां भेटयलीं. उपरांत तांणी सांगलें तो बरो जाल्यार तुवें वचून थंय साक्ष दिचें. देखून ताका त्या खातीर आळे म्हजो घोव आयला आज जिवन. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी ही एक म्हजी व्हडली साक्ष. हांव देवाचेर इतलेर पात येवन आनी ह्या पवित्र स्थळाक येवन ताका साक्ष दिवन हांव मुखार येतलें म्हूण हांवें जेजूक ताच्या पोटार हात दिवन हांव मागून आज हांव म्हज्या पतीक जिवंत हांगा हाडून आयल्या. आनी दुसरी म्हजी एक्सपिरियन्स हांगा पळयल्यार म्हाका हांगा आयिल्ल्यान कितें पवित्र स्थळ म्हूण म्हज्या मोतींत, म्हज्या जिवांत, म्हज्या कुडींत म्हाका भोगता. एक दुसरें हांगा आराधन जाताना जेजू म्हाका खंय कितें म्हज्या तकलेर एकतराचें ऊन वारें आयिल्लें तशें भोगता. म्हजें जेजू म्हज्या काळजांत आयला रिगला तसो म्हाका भोगता. तो एक्सपिरियन्स हांवें आज म्हणसर खंय पळोवना. मागणी करता, सकट करता, पूण हांगासो एक एक्सपिरियन्स तो सांगूंक पावनातलो तसलो कसो तो म्हाकाच कळना. आनी माथ्यार हात दवरून म्हाका येतना पवित्र आत्मो म्हज्या कुडींत आनी म्हज्या सगळ्या जिवांत आयिल्लो म्हाका सारको म्हाका कळ्ळो अशें म्हजें ऊन म्हजें आंग जाता तरता. हें म्हजें साक्षीच्या की हें व्हडलें म्हजें एक्सपिरियन्स हांगा हांव सांगूंक आशिता. Praise the Lord. I am Ronnie Braganza from Goa. It's my wife Dulcin. She gave me bath for almost 1 year because I had 2 major surgeries, and she used to sleep with her hand on my stomach and rosary in the hand and pray for her. She has saved my life, and she has prayed and she has suffered along with me. Thank you. गीत नंबर ये 16, ये 16. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या, तुझ्या उपकारा करता दिदान. बलिदान पेटोच्या पुढे सरता, सोम्या घाल तुझे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तातय भोव मोगाचे न्हू. आज आमी भाग्यवंत ओंकार मोरी रोजारीची सायबीण हिचे स्मरण आमी करता. म्हणजे रोजार सायबिणेचो उडास करता. हो सगळो ऑक्टोबर म्हयनो रोजारीक कोंताच्या तेर्साक समर्पिल्लो म्हयनो. रोजार सायबिणीक समर्पिल्लो म्हयनो. रोजार सायबिणीच्या ह्या कोंताच्या तेर्साद्वारे कितलें बरेंपण आमकां जालां. रोजार म्हणलो शब्द रोजा. रोजा म्हळ्यार गुलाब म्हळ्यार शब्दांतल्यान येता. आनी तूं ह्या कोंतांत आसले हर एक मणयो एक अपुर्बेचे एक रोज फूल
हे गुलाब फूल म्हण आमी घेवयेत आनी हे मणयो आमी घळयत आसतना आमी केवळ नामान मरिया संता मरिया सांगाचेच म्हणून ना पयलें पुरातन काळार केवळ आमच्या बापाच सांगतले खंय ह्या मणयांचेर 150 आमच्या बापा सांगतले म्हळ्यार 50 मणयो आसल्यो 3 फावटी सांगल्यार 150 जाता ना 150 मणयो आसली कोंताय आसली पूण 1570 आनी 21 कोंताचो तेर्स्कन क्रिस्तांव साम्राज्याक विशेष जैत मेळिल्ल्या उपरांत कोंताचो तेर्स विशेष तरान सगळ्या पवित्र सभेन विस्तारलो एक आमच्या बापा 10 नामान मरिया सांगून महिमा बापा आमी सांगचें आनी अकरेक आमी म्हणचें ये म्हज्या जेजू आमकां यमकणाच्या उज्यांतले निवार म्हणून आमी जेजू लागीं विनंती करची अशें कोंताचो तेर्स ह्या द्वारे मोगाच्यान कितलीं अजापां विजमितां जाल्यात देवान आमकां कितल्या अवघडांतली निवारलां म्हाका निवारलां कितल्या अनवरांतले कश्ट आकांताच्या वेळार कोंताचो तेर्स आमकां मतीक शांती समाधान दिता आनी कोंताचो तेर्स करता आसतना मरियमायेच्या कातावीण काळजा मारिफात जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमी लागीं सरता आसतना त्या जेजूच्या भोव पवित्र काळजांतय ताच्या उदारपणांतय आमी मागलेलें हर एक आमी जोड घेता आनी आमची कुटुंबां बाचाव जाल्यात ह्या कोंताच्या तेर्सा द्वारे देखून आज रोजार सायबिणीच्या फेस्ता दिसा आमच्या कुटुंबाच्या तेर्साक आमी आमकांच नव्यान समर्पण दिवया आमच्या कुटुंबांत वय कोंताचो तेर्स शेळला जाल्यार नव्यान आमी सदांय कोंताचो तेर्स करून आमच्या कुटुंबांत माया मोग एकवट आनी भक्तीपण देवाथंय एकवट आमी नव्यान जोड घेवया तर हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमची पातकां आमची असकत काय विशेश जावन आमचे सदांचें मागणें करूंक कोंताचो तेर्स करूंक आमी आळसाय दाखयल्ल्या पासत शेळेपण दाखयल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षाणें मागया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगिवन सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत सोमिया काकूत Krista काकूत Krista काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थोया सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कळयल्लें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हणून आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जिवंतपणाच्या वैभवाकी आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरोच देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वचप जेजू सर्गार चडल्या उपरांत सीस ओलिवेत नांवाच्या दोंगरांतावन जेरुजालेमाक फाटीं पडताले जेरुजालेमांतावन ओलिवेत चड पयस ना चड पयस ना चड उणें अर्द्या मैला तितलें पयस जायत शहरांत पावतास ते रावतले त्या माळये सालाक ते सोडून गेले पेद्रो आनी जुआंव जाकोब आनी आंद्रे फिलीप आनी तोमास बर्तोलोमेव आनी मातेव अल्पेवाचो पोतू जाकोबो आनी देशभक्त सिमाव आनी जाकोबाचो पोतू जूद इतले जण आनी जेजूची माता मेळोन थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूचे बावी ताचे सोबे आसले अशें ते एक मनान कळनासतना मागणें करीत आसले देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार श्लोक सदैव ओंकार मोरी ससनीक बापाच्या पुताक ओवयलेली सदैव ओंकार मोरी ससनीक बापाच्या पुताक ओवयलेली म्हजो जीव सर्वेस्पराची ओडवीक घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोखातय संतोशान उरता कित्याक आपले किरकोळ चारान दासीचेर ताणें दयाळ दिश्ट घाली देखून ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हूण पसारतल्यो सदैव ओंकार मोरी ससनीक बापाच्या पुताक ओवयलेली
शक्तिवंतान मुजे पासत विचित्र कामां केल्यान भगवंताचें नांव दाखयता तो काकोळ तो आपणाक भियेतल्यांचेर संतते तावन संतते पर्यान सदैव ओंकार मोरी सस्नीक बापाच्या पुताक ओवयलेली आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयलां आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या हंकार्यांक ताणें दुस्पटायल्यान पदवेदारांक ऊंच आसना तावन ताणें सकला घाल्यान आनी किरकोळ्यांक ऊंच उबारल्यान सदैव ओंकार मोरी सस्नीक बापाच्या पुताक ओवयलेली बुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीं धाडल्यान इस्रायलाक आपल्या सकराक तो आदार दिवन आयलो बरमतीचो काकोळजीचो उगडास करून आदलो सदैव ओंकार मोरी सस्नीक बापाच्या पुताक ओवयलेली हालेलुया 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 नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे संगता आसा श्रियां भितर तूं सदैव हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांलोका प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सम्या थोड्याच दिसांनी मरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवी गेली थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथेक तिणें नामान केलो एलिझाबेथीन मरियेचो नामान आयकतच तिचे खुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या खुशीचें फळ म्हज्या समयाच्या मातयेन म्हज्या भेटेक येवचें हें भाग खंय थावन म्हाका फावो जालें तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतस म्हज्या खुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली भागी तवळ मरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची होडवी गाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान उरता समया जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता वाखाणी तुका क्रिस्ता 1570 आणि 1571 लेपांटो म्हणले एक मिलिटरी झूज जालें युरोपाच्या राज्य सांगाता मेळोन तुर्की राज्या विरोध झुजले हे एक मिलिटरी उदकाचें झूज युरोपांत क्रिस्तांव समर्थ विस्तारलेली आनी क्रिस्तांवपण राज करताले ह्या सर राष्ट्रांक चलोवन नाश करूं म्हणून तुर्कीचें राज्य झुजता आसतना सगळ्या क्रिस्तांवांनी मोरयेमायेचो आदार सोदलो विशेश जावन कोंताचो आदार सोदलो कुरीस मुखार घेवन कोंताचो तेर्स करून सगळे झुजारी झुजाक बैसरले मातनी घरांत आसलीं ल्हानां व्हडां सगळीं मेळोन सगळ्या युरोपांत कोंताचो तेर्स करनासलीं आनी त्या झुजांत युरोपाक जैत मेळ्ळें देखून युरोपांत आसली क्रिस्तांव संस्कृती उरली आनी क्रिस्तांव भावार्थ्यांक खरेंच पाराण संरक्षण मेळ्ळें तेन्ना तावन रोजार सायबिणीचें फेस्त पवित्र सभेंत चड आनी चड विस्तारलें आनी स्थापन जालें आमकांय मोगाच्यान आमच्या आत्मीक झुजांत कोंत आनी कोंताचो तेर्स कोंताचें भक्तीपण आमकां एक वर्तें संरक्षण दिता ल्हाना भुरग्यांक आमी कोंताचो तेर्स आमी शिकयता आनी व्हड जाता आसतना जो कोण ह्या कोंताच्या तेर्सांतावन पयस सरतात आमी पळयता तसलीं भुरगीं देवातावनूच खऱ्या देवातावन खऱ्या भक्तीपणांतावन पवित्रपणांतावन पयस सरतात आनी व्हड नश्टांक आनी नाश हाडचे तसल्या पासांक ते सांपडटात देखून मोगाच्यान कोंताचो तेर्स भोव महत्वाचो आधुनीक काळार मोबायल त्या एका एडिक्शनांतावन वायट सवयेतावन TV पळोवच्या वायट सवयेतावन ह्या वायट करण्यो करच्या वायट सवयेतावन आपणा इतल्या वायट करण्यो ह्या हेरा सांगाता करच्या वायट करण्यातावन अलग रावंक आपल्या शिकपांत मन दवरून बरें शिकप शिकोवंक तरणाटपणार बरें करून आमची तालेता उर्जीत करूंक ह्या आपणाचो बेस याजकी धार्मीक वा काजरी बेस बरो करून सांबाळूंक ह्या उतर प्रायर येवची पिडा शिडा कश्ट समस्ये सोसूंक
मोगाच्यान आमकां वर्त एक आदार म्हळ्यार हो कंतोसो तर्स खंयसरी मरी मागीर दिश्टी पडल्या थंयसर मोगाच्यान तिणें पातक रडोवन जिणी बदलूंक की आमकां उलो दिला आनी मात न्ही मोरी माय आमच्या सांगात आसल्यार वय ती आमकां तिच्या पुता जेजू लागीं व्हरता आनी आमचें जिवीत हरी एका आशिर्वादांनी बराशें करता तर आज आमच्या कोंताच्या तेर्साच्या भक्तीपणाक आमी नव्यान आमकां आमी समर्पण दिवया आनी जेजूकच मानताच असलें जिवीत जियोंक आमी दृढ निर्धार घेवया आमेन. गीत नंबर C49 C49. Vain Bapa tu स्वीकार कर मासारखं ख्रिस्ताच्या रूपांतर मोरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता जिणी देणी आमची तुका भेटयता सुखांत अशें दुखां तुजेर पातयता मोरये परी क्रिस्ता प्रकाशीत करता सर्गीचे रास बांदू आमी वावुरता. भावा भयणीन आमी भेटोवचें हे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवां सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या लेख्या पयशेच्या आदावास विस्फोट म्हणून घे. बापा ओंकार मरयेच्या हातांनी ही आमची देणी तुका भेटोवन दिता तिच्या आधारान तुज्या एकल्या सुपुताच्या जिविताचे घोट नियाळून आमचें जिवीत बदलून जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जावं म्हण मागता त्याच क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सोवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. रोजार सायबिणेच्या फेस्ता संदर्भी नित्यावकारी मरयेक आमी नामान करता आसतना एका स्थळान तुका वाखणता तुका वंदिता आनी तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अवंकारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक मागयलो तोच जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताजे उदेशीन देवदूतांनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणता तर तांचे सांगात आमचेय ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान पूर्ण सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय पूर्ण सर्गी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र आनी सगळ्या पवित्रपणाची जर सासणी खाराराची खुणा करून जेजून दवरला तो वर्तो संस्कार आमी आतां संभ्रमच्या तसो तुजो पवित्र आत्मो ही आमची देणी पवित्र करो म्हूण आनी अशी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावची कर म्हूण आमी मागता. संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो समिया जेजून सदांच मोग केलो पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतस ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो. ते जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा.
तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. मोगाळ बापा आमच्या सोडवणेचो उगडास आमी समरमता. जेजू मेलो मेल्ल्या मदें देवलो पुनर्जीवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक सडला म्हणून आमी परगटता. तो वैभवान परतून येतलो म्हणून ताजी वाट पळोवन तुका मानता आनी अख्ख्या संवसाराक सोडवण दिता तें बलिदान ताजी कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा तुज्या साकरा लियो आमच्या भगवंत बापाची पिटर आमच्या गुळी बापाची आनी ही भेटवणी करतले आमा समेस्तांची तूं काकूत कर. शेकीं क्रिस्ताच्या शांतीन मरोन गेल्या आनी त्या आमच्या भावा भयणीची तूं काकूत कर आनी जांचो भावार तूं एकलोच वळखताय त्या सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखाच्या राज्यांत घे. दयाळ बापा हांव कारमरिये देवाचे माये सांगता आनी तुज्या धर्मभक्तां आनी भक्तां बराबर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फर्नांड मेर्सी एसफिडीचे त्या माटतेर सांत भक्तां सांगता तुज्या राज्यांत पातकाच्या आनी मरणांतल्या कुसलेपणांतले सुटलेले सगळे तुजे रचने बराबर आमी तुका वाखाणूंक फावो त्या क्रिस्तांच्या सम्या वरवीं ताजे तशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी म्हणून देवाचें राज्य आमचे मदें येवच्याक आमी भक्तीपणी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी समारा माया मोगान आनी एकवटान जियोंक फोव कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मोग असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां समाधान तुमकां. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. तुमी आमचे म्हाका फावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर E20 E20. काळजांतल्या स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू गांदिता. सोमी देव मोजो सोडवंदार मोजो आयलाय मुझे घरी जावन सैरो आखी हांव तरी इश्टा
मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोवपळी सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय हजर आसाय म्हज्या काळजांत तूं आसाय तूं आसाय सदांच म्हज्या सांगाता तूं रावताय रावताय हो भावार्थ म्हाका फावो कर म्हाका फावो कर सदांच हांवें हांवें आमोरी आनी तिरस्करण तेच कर मरियमेच्या भक्तीपणाद्वारे भक्तीपणावर तुका मानवूंक मानवूंक तुका महिमा दिवंक महिमा दी आनी एक जिवें आनी पवित्र बलिदान जावंक म्हाका तूं फावो कर अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू तुका जेजू प्रार्थोया देवा आमच्या प्रितीच्या बापा ह्या पवित्र संस्कारांत तुज्या पुताचें स्मरण आनी पुनर्जिवनपण संतोषपरीत काळजान आमी परगडता हे आमच्या सोडवणेचे घोट हांगासर कोंताच्या तरसाद्वारे भक्ती नियाळून ह्या संवसारांत जेजूक ताच्या संतोषांनी आनी कश्टांनी आमी एकवटो आनी मेल्या उपरांत ताच्या वैभवांत ती वांटो घेवंक फावो क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसो तुमचे सवें आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन भोवमोगाचे न्हू दैवीक लोरेत्र मंदिरांत वस्तेची रेतीर जावन आसा तुमी मागा जायतो लोक हांगासर आयला वस्तेची रेतेर परवां ब्रेस्तारा 2 वरां पर्यंत आसतली परवां शनिवाराच्या दिसा सकाळीं 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत मोगाचे न्हू शनिवाराची एका दिसाची रेतीर आसा गेल्या त्या शनिवारा आयिल्ल्यांक कुमसार जावंक वेळ मेळो ना कित्याक 2000 वयर लोक आसलो पूण ह्या शनिवारा खंडीत जावन जायते याजाक आसतले कुमसाराचो सक्रामेंताक आनी उपरांत 3 वरां उपरांत कोणाक वैयक्तीक तरान पाद्रेपा मेळोवंक अवकाश आसतलो आनी सांगाता मेळोन मोगाचें न्हू देवाक मानवचे तरान जियोंक मरियमेची मजत तुमकां समेस्तांक हांव मागतां भागी रोजार सायबिणीचें फेस्त तुमकां वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे बोड उपकार मन गीत दैविकाना मुखांत हांव गीत नंबर G19 G19 तुझो आदार मागून आयलो तुझी मजत सोदून आयलो केदी निराशीत जाल्लो ना कोणी रिते फाटी गेल्लो ना हे पाखेरेन हांव येता हात तुजो हांव घर धरता मायेंत आमकां सोलोन व्हर जेजूशी आमी पावस नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता श्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ आमचो सोमी जेजू नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता श्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ आमचो सोमी जेजू मोगाळ पुता सोवें हांव बरबरी आशिर्वादी आमकां भुरग्यांक पुसाचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्परांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.